हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स. आयज आमी कितकोन पीठ मोडप वो कितकोन पिठा डब करप तो आमी करुया. पिठा डब चोपाट करता जाल्यार तुका गोवा पीठ जाय म्हणटू होल तेज पीठ जाय पडटलें, होल मिल फ्लावर. आनी नाजाल्यार तुका धवें पीठ जाय जाल्यार ऑल पर्पज फ्लावर तुका ब्रेड बी करता जाल्यार. पूण पीठ मोडप एकी भाशेन. सो तें कितकोन मोडप वो पिठा फ्लावरा कितकोन डब करप आमी आतां तो करुया. सारकें इजी. तो मैदा फ्लावर घाल आनी आमकां तेज भायर आमकां मीठ जाय वो सॉल्ट जाय आनी आमकां तेल वो घी वो बटर कितें आहल्यार उजार कर. आनी तेज भायर आमकां उदक जाय आनी सोदां उगड आस तर. पीठ सोदां लाट्टा आसतना सोदां थोडो उदक आसूं जाय. सो हांव आतां पीठ घातां. हांव आतां मीठ घातां. तुका कितको जाय तें चड मीठ घायनाका. आनी आतां तुगे आहा ते भाशेन घाल बटर घी आनी तेल कितें आहल्यार घाल. आनी आतां जाता तितलें थोडो उदक घालपाचें आनी आमी येदें घाल हें नीट करपाचें. गाफ कितें घे आनी अशें करून पयलीं तो हें कर मिक्स कर. नाजाल्यार कित्याक हाती सुद्दां सगळो पीठ जावन येतलो, लागून येतलो. सो सोदां गाफ उदक कर. एक पाटें अशें करून हे धाकटे बारीक बॉल हे जाल म्हणटरी तुका मागीर मोडूं एकदम बरें. सो आनी तें उदक घातां. उदक एक बार घालप न्हू, तें येदें घालप. नाजाल्यार एक पातळ जालें जाल्यार मागीर तुका आनी मागीर तुका पीठ घालूंक पडटलें. सो येदें घाल तो डाब जावपा जाय. आतां येदें घाल हें सगळें जालां आतां आनी आमी आतां बरो मोडया तेका. सो हे भाशेन उदक घायलां, हे भाशेन जालें तें. सो आनी आतां हें सगळें पीठ आहा तें सगळें तेका राब करया आनी मागीर तो बरे भाशेन नीट करपाचो. केन्नाय तरकारी खावपा जाय, केन्नाय पुरी खावपा जाय, केन्नाय शितूय जेवपा जाय. सो एक रेसिपी करून खाल्यार आमकां इन्जॉय जावपा मेळटा. सो ही आतां बरे भाशेन हांव आतां हे भाशेन लाटयता. हें सगळें पीठ सगळें त्या बॉलान हें कर. तुगे पीठ सोदां लाट्टा आसतना हे भाशेनूय मेथड, दुसरे भाशेन मेथड आसना तेका. वो एकू प्रोसेस, वो एकू मेथड. सो लाट्टा आसतना मागीर कितें करी अशें करून पीठ तुगेलें हे भाशेन तुगे स्ट्रेचींग जावपा जाय सोदांच. आनी हे भाशेन हे फोड आनी परतून नीट कर. कित्याक तशें केलें जाल्यार तुगे पीठ बरें नीट जावन येता. चोय हे भाशेन पीठ आसूं जाय. ओके, एक 2-3 पाट अशें करून कातर आनी परतून नीट कर. कित्याक नाजाल्यार तें तुगे हातीन बरें नीट जायना. नाजाल्यार तुका हे निटींग मिशीन जाय पडटलें करपा तुका. सो हांवें आतां 15 मिनट हें लाटयलां आनी आमी आतां तेका फॉयल मारया. आनी हांव आतां फ्रिजीन दवरतां फॉयल मात्रीच. सदांच उगड आस तर. हें लाटयन म्हणटी फ्रिजीन दवरलें जाल्यार एक्चुली बरें पडटा. कित्याक हो तुगे नीट डाव पातळ आसा जाल्यार मातशें तो रिबोर जावन येता. आनी रिबोर जालो म्हणटकीर तुका तो रोलिंग पिनाचेर तुका आंटूंक बऱ्या पडटलो. ओके, आतां फ्रिजीन घालया. आतां फ्रिजीन तुका काडया आनी आमी तेका धाकटे चोय बरो स्मूथ जाला. आमी आतां तेका बारके आनी मातशें तुज्यान मोडूं आसा तो जाय जाल्यार. आतां हें जालें आमगेलें कितकोन पीठ मोडप तें चड आनी चड देव बरें करूं. चोयल मू.